भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्भेस झाली. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 25 verse 17. आकांतांतले मुझे काळीज वाटय मुझ्या कष्टांतलो म्हाका निवार. या सकाळच्या वेळार आमी या फांत्यार उठोन त्या सुम्याक आराधन करूंक ताका वाकणी करूंक ताका स्तुती करूंक आमी जमल्या. एका मनाची आनी एका काळजाची जावन ह्या सुवातेर सकाळच्या वेळार त्या सुम्याक आमी अर्घा दिवन आसा. ताचे उतर आमकां म्हणटा की आकांतांतले मुझे काळीज वाटय म्हज्या कश्टांतलो म्हाका निवार. आज शाबत असो दीस जावन आसा. आयतार असो दीस जावन आसा. विशेव असो दीस जावन आसा. त्या धन्याक आराधन करचो दीस जावन आसा. आयज सकाळच्या वेळा म्हणटा आकांतांतले मुझे काळीज वाटय. आज म्हज्या काळजा अकांत आसा. जायतले भिरांत आसा. कितें जाताय कितें म्हणले भिरांत आमच्या भितर आसा. आज परता म्हणटा की म्हज्या कश्टांतलो म्हाका निवार. म्हज्या कश्टांतलो आज जे कितें कश्ट येवचेर आसा काल कितें कश्ट येवन गेला त्या कश्टांतलो म्हाका आयच्या दिसा तो निवार म्हणून त्या सोम्या लागीं मागया. गायनाद्वारे त्या सोम्या अर्घा दी. सोम्या तुझे उतार आज म्हाका जिवीत दिता. हे उतार आमी सांगाता म्हणया. हे उतार रिपीट करया आनी त्या गायनाद्वारे मागया. आयच्या दिसा सोम्या तुझ्या उतरां म्हाका सुटका लाभय सडवण लाभय बादशावी लाभय म्हणून मागया. सोम्या तुझे उतार तुझे उतार म्हाका जिवीत लाभय. म्हजे उण्यापण पयस कर. म्हजे म्हजे दया तुझ्या कृपेन म्हाका तूं भर सोम्या. सोम्या तुझे उतार तुका जेजू मुझे जिणिये अंकाराच्या वाटेंतल्यान म्हाका निवार सोम्या. मेटा म्हज्या आदार सोम्या जेजू सासणी सप्तू
दोन सामसो भरवसो जावन आसाय तुझेर पातयो आयज आमी आराम करता सोम्या तुझ्या उतरान वाच्या बिना सुटकाला पळय आमकां तुवें कळीत केलो उलय सोम्या म्हज्या लागीं सगळ्यांच्या उलय सोम्या उतर तुझे हवाय उलय सोम्या उलय सोम्या उलय सोम्या म्हज्या लागीं उतर तुझे हवाय कथा या सकाळच्या वेळार आमी जण एकले सांगाता म्हणून म्हणया कीर्तन 27 वर ओळी 1 ते 10 साम चॅप्टर 27 वर्स 1 to 10 म्हणचे सांगाता म्हणया आमी सर्वेस्पर म्हजो उजवाड आनी म्हजे तारण कोणाक आमी भिवंक जाय सर्वेस्पर म्हज्या जिवाचो आसरो कोणा मुखार आमी तरतरूंक जाय जेन्ना नश्टे मनीस म्हज्या आंगार पडूंक येतात आनी म्हजे मांस खावंक सोदतात तेन्ना तेच म्हज्या विरोधी आनी दुस्मान आपटून तापटून पडतात एक ओजूस म्हजे विरोध तंबू घालू म्हजे काळीज भिवंचे ना झूज म्हजे विरोध उठूंक म्हजो भरवसो थीर रावतलो सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागता तेच हांव अत्रेकता सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक कित्याक अगंताच्या दिसा आपल्या घरांत तो म्हाका आसरो दिता आपल्या तंबा भितर तो म्हाका लिपयता काडपाचेर म्हाका उखलून दवरता म्हाका वेडो घालून आसात त्या दुस्मानाचेर हांव आतां म्हजी तकली उखलूंक शकता तुज्या तंबात जय जयकार आसवे हांव यज्ञ भेटयतलो गितां गायनांनी सर्वेस्पराची स्तुती करतलो सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता म्हाका आयक म्हजी दया कर म्हाका जाप दी तुजे विशीं म्हज्या काळजान म्हाका सांगले ताचे मुखामोळ सोदा ताचे मुखामोळ हांव सोदता सर्वेस्परा तुजे मुखामोळ म्हजे मुखले लिपय नाका रागान तुज्या साकरा पयस कर नाका तूंच म्हजो आदार म्हाका सांडी नाका म्हाका सोडी नाका देवा म्हज्या तारका आवय बापय म्हाका सांडशी जाल्यारी सर्वेस्पर म्हाका वेगेन घेतलो आपुरबायेचे कीर्तन आज फाल्यां परवा तिनी दिसी सकाळी हेच कीर्तन आसतले कित्याक म्हळ्यार आपुरबायेन हांगा बरयल्लें आसा हर एक सकाळी फाल्यां परतून हेच कीर्तन तुमी नोट करून दवरा बायबल उक्ते करून दवरा आनी परवा हेच कीर्तन नोट करून दवरा सांगाता म्हणया कित्याक म्हळ्यार आपुरबायेचे उतार आमकां म्हणटा की आवय बापय म्हाका सांडशीत जाल्यार सर्वेस्पर म्हाका वेंगेन घेतलो कोणेय म्हाका सांडशीत जाल्यार पात्याल्या मनशांनी म्हाका हात सोडला जाल्यार पात्याल्या मनशांनी म्हाका घात केला जाल्यार ह्या सकाळच्या वेळार तो धनी म्हणटा की हांव तुका सांडचो ना हांव तुका सोडचो ना कित्याक तूं म्हजो जावन आसाय ह्या सकाळच्या वेळार ताचो मोग अपरमीत जावन आसा निरंतरी ताचो मोग आमच्या जण एकल्याचेर वळोन येता 3 दीस हेच कीर्तन सांगाता म्हणून म्हणया आनी मात्र न्हय म्हज्या मगचनो टायम आसल्या वेळार हे कीर्तन घरांत आमी उसारया आमच्या शिरांनी हे देवाचे उतार वचून दी आमच्या घरांत आसता घराच्या कुटुंबाच्या सहज सान्यातय हे उतार वळोवन येवं दी कित्याक देवाचे उतार म्हणटा की सर्वेस्पराले एकच मागता तेच हांव अत्रेकता सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावोंक आनी सर्वेस्पराच्या घरांत रावोंक सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक हांव हे अत्रेकता हर एक सकाळी आमी अत्रेक जाय दाविदाचें कीर्तन दाविदाचें पळय कीर्तन कितलें अपूर्व म्हणटा दावीद राय हांव सर्वेस्पराच्या घरांत रावूं आशेता ताच्या मोगान सांपळोवंक आशेता ताच्या लागीं हांव एक जावंक आशेता अपूर्वाचे 3 टेस्टमनी आसा टेस्टमनी म्हज्या मोगाचेर ध्यान दिवन आयकया कित्याक टेस्टमनी द्वारे आमचो भावार्थ वाडोवंक जाय
देवाचे जिवे म्हणून आम्ही सत मानूंक जाय, देवाचे क्रियात्मक म्हणून आम्ही सत मानूंक जाय, ते उतार आम्ही अनुभव करूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव लविना. हांव कुवेतान उलयतां. जुनाच्या 29 म्हजी भलायकी बिगडली. म्हाका चेस्ट पेन सुरू जालें आनी हाय फिवर आसलो. तशें आमी डॉक्टर लागीं गेले हांव, आनी डॉक्टरान सांगलें म्हाका PCR टेस्ट करूंक. हांवें PCR टेस्ट केलें आनी म्हजो रिपोर्ट पॉझिटीव आयलो आनी म्हाका क्वॉरंटायन करचें पडलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक मॅसेज धाडली म्हजे पासून मागोवंक. तांणी म्हजे पासून मागता म्हूण सांगलें आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें, जेरमाया 17:14 रिपीट करूंक. हांवें तशेंच केलें. हांव सगळो दीस मागोवन आसली आनी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासली. तशेंच डिवायन मर्सी सकाळीं दनपारां आनी सांजेची हांव मागणी आयकोन आसली. म्हजे थंय कोविडाची साबार लक्षणां आसलीं. म्हाका जेवंक खावंक बिलकूल जायनासलें आनी म्हाका म्हजो ताप हाय आसलो. म्हजो घोव म्हजे सांगात आसलो आनी तो म्हजो बरो केअर काडून आसलो. पूण विदीन 4 या 5 डेजा उपरांत ताजे थंय म्हज्या घोवा थंय कोविडाची लक्षणां दिसून आयलीं. तेन्ना हांव मस्त भियेली. पूण ताची सिमटम्स एकदम मायल्ड जावन आसले आनी तो पुरें काम करनासलो. आनी 10 दिसां भितर आमी दोगांय कंप्लीट गूण जाले. आमकां ह्या मरेकार पिडेतोन बरी भलायकी पाटीन दिल्ल्या देवाक आमी काळजांतल्यान अर्घ दिता. तशेंच आमचे पासून मागयल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या सर कामा पासून देवाची दाराळ आशिर्वादा तांचेर देव वतून येवन मागता. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. आय लव यू जीजस. आय अडोर यू जीजस. हालेलुया. थँक्यू. म्हजें नांव जिना बैलोरकार कोळतावन. हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजो पूत 3.5 वर्साचो. गेल्ल्या म्हयन्यांत हेल्थ चॅकअपांत, स्कूल हेल्थ चॅकअपांत हार्टांत एक अबनॉर्मल स्लीट सावंड आसा, एको करचें म्हूण सांगलें. कोवीड निमित्ते हांव तें पोस्टपोन केलें आनी गेल्ल्या फाटल्या 2 म्हयन्यांतन आमी डिवायन रिट्रीट मागणें आयकुनूच आसात. एक दीस पाद्राबान युकरिस्टीक अडोरेशन करतना सिराक 38:2 सांगलें उतरां, वैजाची जाणवाय देवानच दिला. हें उतर म्हाका मस्त प्रभावीत केलें. आनी तेत राती हांव आनी म्हजो घोव दोळ्यान दुकां घालून जेरेमिया 33:17 कंटिन्यूस मागणें करूंक सुरू केलें. आनी सकाळीं ताका पिडियाट्रिशना कडेन व्हरतना वयले अबनॉर्मल सावंड आसा, एको करचें बरें म्हूण सांगलें. आमी त्याच प्रमाणे 3.5 वरार मागण्याच्या वेळार डॉक्टर आयलो आनी एको करतना हांवें विचारलें काले प्रॉब्लम म्हणून. ते दळा तो म्हणूंक लागलो, तुमचे पिडियाट्रिशन सांगिल्ल्या प्रमाणे होल आसा जे, बट म्हाका कितलेंय पळयल्यार एक ल्हानसो होल दिसतात ना. भुरग्याचे हार्ट परफेक्टली ऑलरायट आसा, कांय प्रॉब्लम ना, भिवूंची गरज ना म्हूण सांगलें. हे आजापा केल्ल्या देवाक हांव धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. थोडे कश्ट देवाची महिमा प्रगट करूंक म्हणलें ह्या द्वारे देवान रुजू केलें. तशेंच हांव ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक आमचे भावार्थ मस्त चड जाला हे मागणे द्वारे. काळजांतल्यान तुमकां अर्गां म्हणटा. आनीक देवाचे विंचणार आशिर्वाद तुमच्या टिमार वचून दी आनी हे मागणें तुमी कंटिन्यू करा म्हूण विनंती करता. प्रेज यू जीजस. अडोर यू जीजस. अँड ट्रस्ट अपॉन यू जीजस. थँक्यू सो मच जीजस. लव यू जीजस. प्रेज द लॉर्ड. हांव एमी बोरिवलींतल्यान उलयतां. हांव म्हजी 2 टेस्टमनी दिवंक अपेक्षितां. म्हाका रिटायर्ड जावचे पयलें मॅनेजराचें पोस्ट जायचे म्हणून मस्त आशा आसली आनी हांव सदांच देवा लागीं मागतालें. अशें आसता म्हाका म्हज्या एका आंटीन आनी एका म्हज्या फ्रेंडान ब्रदर प्रकाशाचें 3 वरांचें मागण्याचें लिंक धाडलें. ताच्या उपरांत हांव सदांच ब्रदर प्रकाशाचें 33 मिराकल्साचें मागणें अटेंड करतालीं आनी हांव सदांच मागण्याच्या वेळार दिंबेर पडून मागतालीं.
अशें आसता जुलायच्या 1 तारखेर म्हाका मॅनेजर जावनचे बग फावो जावन प्रमोशनाचें लेटर मेळ्ळें. त्या देखून हांव आमच्या सर्वेस्परा देवाक काळजान तावन अर्गां दितां. आनी दुसरी टेस्टमनी कितें म्हळ्यार 2 हप्त्या पयलें हांव सकाळींचें वॉक करतना पांय निसरून पडलीं. हांव चिंतलें की म्हजो पांय कुसकालो आनी म्हाका धाडलें म्हणून. हांव सदांच वॉक करतना डिवायन मर्सी आनी मरिये मायेच्यो तेर्स म्हणटालीं. त्या देखून म्हाका देवान आनी मरिये मायेन राखलें आनी म्हाका कांयच लागूंक ना. त्या देखून हांव आमच्या सर्वेस्परा देवाक काळजान तावन अर्गां आनी होगळाप दितां. थँक यू जिजस, प्रेज यू जिजस, हालेलुया जिजस. तशेंच हांव ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक आमच्या पासून मागिल्ल्याक देव बरें करूं म्हणटां आनी तांकां देवाचें उतर परगट करूं बरी भलायकी आनी लांब आऊक दिवं दी म्हणून देवा लागीं सदांच मागतां. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनू आयचो दीस जावन आसा आयतार असो. आज एक मोठो नियाळ आज आमच्या मुखार आसा. आज देवाचे उतर म्हाका आनी तुका कुटुंबा जिवितान काजारा जिवितान कितें सांगूंक आसा आशेवन आसा पळोवया. एफिशियन चॅप्टर 5 वर्स 21 to 32. क्रिस्त थंय तुमकां आसा त्या अभिमाना खातीर. क्रिस्त थंय तुमकां आसा त्या अभिमाना खातीर एकामेका खालती जावन चला. एकामेका खालती जावन चला. पत्नींनी आपल्या पतीक सोम्याकच खाल जाल्ले बरी खाल जावन चला जाय. पत्नीनो आपल्या पतीक सोम्याकच खाल जाल्ल्या बरी खाल जावन चलाचे. पत्नीनो ऐकाया, सगळ्या पत्नीनो स्त्रियांनो ऐकाया. कित्याक म्हळ्यार तुमच्या पतीक सोम्या कशे खाल जातात तशेंच तुमी खाल जावन चलाचे. फर्स्ट पॉयंट जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार म्हाका बापूर बाय विशयांत ह्या विशयां एक्सप्लेन करना आसा. कित्याक म्हळ्यार राती 2:30-3 वरां मातशें हांव कितल्या लोकां लागीं उलोवन आसता. कित्याक म्हळ्यार चड जावन राती येवची कॉल्स आमकां फॅमिली प्रॉब्लम्स. कित्याक म्हळ्यार कितली घडितां अशीं आसात की म्हज्या मोगाचेनो आज आमच्या कुटुंबांत देवसनात वीक वंपला. आज आमचें कुटुंब विंगड जाता आसा. बायलेक खाल जायना, बायल घोवाक खाल जायना. पत्नीक मात्र न्हय, पतीक आनी पत्नीक हर एकल्याक म्हज्या मोगाचेनो. कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर म्हणटा 1 Corinthians chapter 3 verse 16 and 17. तूं जावन आसाय जिव्या देवाचें मंदिर. देवाचो आत्मो तुज्या भितर वस्तिकान आसा. आज तूं देवाचें मंदिर जावन आसाय. पत्नीनो तुमच्या पतीक खाल जाया. ताका निंदा करिनाकात, ताका दुरसां नाकात, ताका विंगड करिनाकात. जावं फुरो तो आज अस्कत जाला, जावं फुरो आज वायट संवयेक सांपडला, या वायट पदवेक सांपडला. आज क्रिस्ता थंय एक जावन आसल्या म्हाका आनी तुका तो जेजू आज म्हणटा की ताच्या आत्म्या खातीर माग. त्या वायटांतून ताणें बादशा विजोवन घेवन येवंक जाय. जायते फावटी म्हज्या मोगाचें न्हू आमचें जिवीत एकच जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार कितलें हांवें सोदचें, ताचें पियोणें सुटांकूच सुटना, ताची संवय सुटोंकूच सुटना. म्हज्या मोगाचें न्हू आमी सुटच्या विशयान न्हय, आमी तेज्या आत्म्या विशयान ध्यान दिवया. म्हजो घोव जावन आसा तो. कित्याक काजरा जिवितांत त्या सोम्या साक्षीदार जावन आसता. आमच्या काजरा लग्ना जिवितांत ताणें म्हाका घोवकन दिला जाल्यार ही ताची मांडावळ. कित्याक म्हळ्यार हे म्हजे काजराचें मिशन, म्हजें मिसांव कितें? म्हज्या घोवाक बाचाव करचें, म्हज्या घोवाक नवें जिवीत हाडचें, म्हज्या घोवाक म्हजें जेजूक दिवचें. न्हय की आमी दुसऱ्यांक पळयल्ले वयल्यार आमकां निराश भोगता. ताजो घोव पळय कितलो बरो आसा, ती कितल्या बरी आसात, कशे पिक्चराक वतात, कशे भोंवतात, बरी गाडी काडटा. न्हय, आमकां आमचें मिसांव तें न्हय. आमचें मिसांव म्हज्या घोवाक बाचाव करचें असो म्हजें मिसांव, म्हज्या बायलेक बाचाव करचें असो म्हजें मिसांव. आज ती खंयचेय अस्कतेन सांपडला, जावं फुरो तिची मोत अस्कत आसल्या कारणा खातीर कोणेय सांगली उतरां तिच्या मोतींत रिगोवन आज ती विंगड जावं कारण जाला. जावं फुरो खंयचे वायट संवय सांपडला, खंयचे वायट सक्ते सांपडला. जावं फुरो आज म्हज्या मोगाचेनो क्रिस्ता थंय आमी एक जावन रावूंक जाय. तेन्ना
जेजूचे आमचे नदर केल्ले वयस जाल्यार फाटल्या 4 म्हयन्या पयलीं हांवें एक बटी घडीत सांगलां. एका भयणीन म्हाका सांगलें बो आपुरबायेचे घडीत ब्रदर म्हजो घोव एक दुसऱ्या सांगाता आसा. मात्र न्हय वायट जिबी जिवन आसा. आज हांव आनी म्हजे भुरगे सफर जावन आसा. हांव जायते बडे सुसायड करचें म्हूण चिंतलां जाल्यार एक बडे तुजे कडेन उलयचें म्हाका आशा आसा. उलयले सगळे तेजी स्टोरी म्हणा लागले. म्हण जावंक आनी परतून म्हणा लागले की हांवें कितें करचें. हांवें एकच म्हणलें जर क्रिस्ताचो पाटला उतार तूं जावन आसाय बावडतान जिवन आसा इतल्या वर्सां तूं जेजूच्या मोगान जिवन आसाय जाल्यार तुजो घोव न्हय. आज एक आत्मो साल्वर करता म्हण तुवें उडास दवरूंक जाय. आज तुजे मिस हांव जावन आसा तो आत्मो साल्वर करचो. म्हज्या मोगाचे दीस पाशार जाले. आपुरबायेन तेणें मागणें केलें. सदां आमचें मागणें आयकून नासलें आनी सोमेचे बाबाड दवर नासलें. 3 म्हयन्या उपरांत ते म्हाका कॉल करून म्हणा लागले की ब्रदर सो एंड सो हांवें एक फावटी तुका कॉल केल्लें. येस हांवें कितें जालें तुजो घोव बदलालो गी. ते म्हणा लागले म्हजो घोव बदलू ना ब्रदर सेम सिट्युएशनार आसा कांयच फरक ना सेम आसा. हांव सर कितें जालें म्हजें तें गजाप घडलां. कितें हर एक दीस हांव मागता इतलें डीप हांव मागण्यात आसा की एकच म्हज्या जिवितान म्हजो एम जावन आसा एक आत्म्याक साल्वार करचें. हांव हॅप्पी आसा ब्रदर ताजे सगळे पाताक जे कितें करण्यो करता हांव म्हजेर घेवन त्या सोम्या लागीं हांव एवरी डे म्हज्या घोवा खातीर हांव भोगसणें मागून आसा. हालेलुया हालेलुया. आनी एवरी दनपरा हर एक दनपराच्या वेळा हर एक दनपरा हांव उपास करता म्हज्या घोवा खातीर कित्याक ताणें साल्वर जावंक जाय. हांव मेल्यारी वेता आसतना म्हज्या घोवाक साल्वर करून मरतले शिवाय हांव अशें सोड वेचिना. म्हज्या मोगाचे न्हू रियली म्हज्या दोळ्यांतल्यान दुखावंक सुरू जालें. कित्याक म्हणल्यार एक घडीत म्हज्या मोगाचें समजोंक कश्ट. ताचोच घोव दुसऱ्या सांगता आसा वेता आनी एक बायल हॅप्पी आसा समाधानान आसा. घरा घोव येता आसतना बरें रांदून दिता बरें करून पळयता मोगान उलयता कामयस म्हज्या कळीत नातल्या बरें तें करून आसा. घोवाक कळीत आसा की म्हज्या बायलेक सगळें कळीत आसा म्हूण जाल्यार एक रिएक्शन ना डिफरंट. म्हज्या मोगाचें न्हू ताचे उतरां पळयत आसतना जायते वेळ म्हज्या दोळ्यांत दुकां आयलीं. म्हळ्यार देव कशें मनशाच्या जिवितान काम करता. म्हज्या मोगाचें न्हू परतून त्या उलयलें परतून हांवें मागणें केलें. हांव दीस पाश्चार जालो आनी एक 18 दिसांनी परतून तेणें म्हाका कॉल केलो आनी म्हणा लागलें की ब्रदर तुजे कडेन उलोवन आनी 4थ्या दिसांनी एक दीस घोव घरा आयलो सांजेर आनी म्हणा लागलो की हांवें म्हज्या जिवितांत तुका जायते दुखयलां. मात्र न्हय की सगळे म्हज्या जिवितांत तुका हर एक दिसा काय केलां. हांवें म्हज्या विशीं हर एक दीस कळीत आसुनी तूं म्हाका एक्सेप्ट करनासाय. बायल म्हळ्यार कितें जालें कित्याक म्हळ्यार तूं कितें करताय सगळ्यांक पळोवन आसा. तूं दनपरां म्हज्या खातीर जोयनी. कित्याक म्हळ्यार आज हांव युजली हर एका दिसा मेळच्या बरी त्या चेडवाक हांव मेळोवंक गेलो आनी ताचे लागीं बसा बस कर तें म्हणा लागलें की आजच लास्ट म्हाका मेळचें आनी फाल्यां तुवें म्हाका मेळोवंक येवंक नजो. कित्याक म्हळ्यार राती म्हज्या स्वप्नांत एक देवाचे कितें एक सकत म्हज्या लागीं म्हज्या मुखार आयली आनी म्हणा लागलें की आज तो त्या दादल्या सांगता ते वचूंक ना. आज त्या दादल्याक सोडूंक जाय. त्याच्या बायल रात्र दीस मागून आसा. एक स्वप्न म्हाका ताळो आयकलो. सगळे उठून बसली घाबरली सगळो घाम येवंक सुरू जालो. मात्र न्हय कितें जाता म्हाका कळीत ना आनी म्हाका तुवें मेळोंक ना. हांव तुका हेट करता. तो जायतो दुखेस्त जालो आनी म्हणा लागलो की ओके आज म्हज्या काय बायलेक हांव पाटी वेता आनी दीस जावन आसा तेजे टर्न पॉयंट. तो सगळी वाट येता आसतना दोळ्यांत दुकां गळीत आयलो. एक दैवी सकत ताका स्पर्श करी लागली. म्हज्या मोगाचें न्हू संपूर्ण त्या बाबाक चेंज करी लागली. म्हज्या मोगाचें न्हू आज ते कुटां माया मोगान आसा. मात्र न्हय हर एक दिसा दनपराच्या वेळार ती मागणी आयकून आसा. दनपरां टायम मेळना सांजे राती धीमी गांती 1 घंटो आराधना आयकून आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमचो एम कितें जावन आसा काजारा जिवितांत कुटुंबा जिवितांत आमचो एम कितें जावन आसा. परतून देवाचें तर म्हणटा की पळय आमकां त्या सुवातेर हालेलुया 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 हालेलुया. Ephesians chapter 5 verse 17 वाचा. तुम्ही मृतिभ्रष्टाबरी करचे नाही पगार देवाची खुशी कितें म्हण समजा. घोवानो बायल्यानो तुम्ही मती भ्रष्टाबरी करचे नाही.
कित्याक जायत्या पोटी आम्ही मृत्यूभ्रष्ट म्हाका काही कळीत नातल्या बरी आमचो श्राग आमचो सांगार आमचे सोडतोड नातल्या बरी एकामेकाचेर आमी रागान आसा आमच्या मगचनो वर्स 18 पळया सोरो पिऊन बेबते जावचे सण सोडा कितले आज म्हज्या मगचनो सोरो पिवन बेबते जावन आमची कुटुंब आमी होगडयता कित्याक तूं देवाचें मंदिर म्हणल्या विशय समजून घेया ह्या सकाळच्या वेळा तूं एक देवाचें मंदिर देवाचो आत्मो तुजे भितर वस्तिकान आसा आज ते मंदिर सोऱ्याद्वारे भ्रश्ट करनाका आज त्या बायले ताचो देवाचो आत्मो ताका मारणी कुड्डोनी या नाका जाले उलोवनगी दुबाव निंदा कर त्या मंदिराक नाश करून वचचा नाका गो बायले तुझो गो देवाचें मंदिर देवाचो आत्मो तुज्या घोवा भितर वस्तिकान आसा नकारात्म्याची उलोवण निग्लेक्ट कर ताका मान दिनासतना ताका इन्कार करून वचचा नाका मान दिया मनशा रुपार पळय नाका दैविक रुपार पळया कित्याक ताचे भितर देवाचो आत्मो आसा तिचे भितर देवाचो आत्मो आसा तुमच्या दोगांयच्या मागण्याद्वारे तुमची भुरगीं आशीर्वादा जोड घेवची तुमची भुरगीं अनॉयड जायची तुमची भुरगीं बेसांवांनी बरोवची तुमच्याच मध्ये एकलो रायटाक लेफ्टाक आसता वय जाल्यार आमची भुरगीं मागीर कितें म्हज्या मोगाचें न्हू आमकां कित्याक देवान विसरून काडल्या संवसारांत खंयच्या कारणा खातीर त्या खातीर देवाचें उतर म्हणटा की कोणेय मोरोंक नजो म्हणून म्हजी खुशी जावन आसा हांव कोणाचे मरणाक संतोष पावना खुशाल पावना म्हज्या मोगाचें न्हू आज जियेया देवाचें उतर म्हणटा हांव न्ही देवाचें उतर म्हणटा हांव जियेता देखून तुमी जियेया सवय सांपडून तुमचें जिवीत होगडेन घेनाकात जेन्ना सवय सांपडत हांव निराशपण असमाधान लिव्हर वेता ब्रेनाचे प्रॉब्लेम हाय शुगर हाय ब्लड प्रेशर लास्ट कोणूच ना तुमकां लास्ट रडा नाका म्हणजे कितली गडीत आसा लास्ट मोमेंट रडटात लास्ट मोमेंट रडटात आतां देवाचें उतर आमकां प्राप्त जावन आसा त्या वायटांतून आमी भायर येवया त्या वायटाक सोडया म्हज्या मोगाचें न्हू एक नवें जिवीत आमी आदारया म्हज्या मोगाचें न्हू आसले मोटवे दीस आमच्या ह्या संवसारांत माया मोगांची या तुझ्या बायलेक आधार जावन राव घोवाक आधार जावन राव सगळे नेगे बायलेक अको दिसी बायल काम करचे आमी फर्मोचे हुकूम घालचे न्ही आमी माया मोगांची येवया एका एकपणांची येवया कितली म्हजी फ्रेंड्स हांव पळोवन आसा कोबेला कितले आपुरबायन जिवन आसात एका माया मोगान कितल्या बरें एकामेकाक सुदर्शन घेवन वेते आसात थोड्या पटी म्हज्या मोगाचें न्हू आमच्या जिवितांत जायते पटी काल्पनीक आनी एक वायटाक आमी कान दिवन आसा आज देवाचो ताळो आयकुया एक नवें जिविताक आमी या परतून म्हणटा की मुखार या थंयच ना जाल्यार तुमचे सगळे जीवनच पिड्डार जायत ना जाल्यार सगळे तुमचे जीवन पिड्डार जायत वायट जायत कोसलोन पडल्या बरी जायत ताचे बदलाक पवित्र आत्म्यान बरा ताच्या बदलाक तुम्ही पवित्र आत्म्यान बरा मागण्या विधीन भाग घेया आराधनान भाग घेया हर एका सकाळीच्या वेळार मिसाच्या बलिदानान भाग घेया या युक्रिस्तांतल्या जेजूक सेवन करा आणि सांगा सोम्या आयचो दीस चलो म्हाका आनी म्हज्या बायलेक म्हज्या घोवाक आज कृपा दी बळ दी सकत दी आज सोम्या आज आमी दोगांय जाण एका मनाचे जिवन आज आमच्या भुरग्यां बळाची जिवंक फुडार आशीर्वादीत कर म्हणून हर एक सकाळी आमी मागया म्हज्या मोगाचें ताची दैवीक सकत आमी अनुभव करया एक घडीभर आमचे दोळे धांपया त्या सुमेचेर आमी पातयेनी दवरया त्या सुमेचेरच आमचो भरवसो दवरया कुटुंबां जिवीत म्हज्या मोगाचें आशिर्वादान भरले जावं दी आमी सगळे कुटुंबां जिवन आसात तो जेजू आमकां आशिर्वादीत करूं दी ल्हान व्हड सूख घडला आमी निसरल्या जायते आमचे पेशंस सुकला आज जाल्यारय तो जेजू आमच्या सांगाता आसा म्हज्या मोगाचें जे कितें घडला ते सगळे सोड सोडा डिलीट करा परतून मुखार हाडी नाका आज मनशाक जे कितें जाला सगळे विसरून सोडा आज तुज्या घोवा लागीं बरें करून उलय तुज्या बायले लागीं बरें करून उलय आयतारचो दीस सांगाता मेळून काम करा सांगाता मेळून बसा उलया सांगाता मेळून मागणें करा आयचो दीस जावन आसा पवित्रपणान सोम्याक आराधन करचो जावं दी एकामेकाक आदार दिया हेल्प करा सांगाता मेळून काम करा आयचो दीस मागण्याक आनी देव स्पिरितान बरोलो दीस जावं दी म्हणून त्या सोम्याले गायनाद्वारे मागया वडा उदार तुझे
जीवित दिता आयच्या संग आशीर्वादित करचे आम्ही देवाची मंदिरा म्हटव्यास बळे केला आयसुया आम्ही तुझी मंदिरा जाऊन आसा विशेष दिता आशीर्वाद आमच्या निराशल्या चेतन दिता उलय सोम्या उलय आता उतर तुझे हवाई कथा उलय सोम्या उलय सोम्या उलय आता उतर तुझे हवाई कथा प्रेज द लॉर्ड तुझ्या मगचनो आयचो दीस शाबत असो सांगाता बसा सांगाता उलया सांगाता रांदा एकामेका हेल्प करा माया मोगान आयचो दीस पतीनु बऱ्या रित्या आपुर्ब आयचो दीस आयचो कस करा आमेन.